भयणो सगळ्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोलवलो हो दीस हांव उडयतां तुका आवडटा आनी एसमीस भेटयता ते सांताना गोमेस हिचे फामिलीची मरून गेल्या तांचे बसत तशेंच लॉरेन्स फुटाडो आपल्या देवान दिल्ल्या बरेपणा पासत दिनवासता मागूंक लायला वाडदीस मनयता एरन डायस आनी तशेंच मागूंक लायला आमचो भाव मानुएल फेर्नांडीस सोंपला त्या ताचे पासत दोनूय देवा लागीं पयले सुवातेर ताच्या जिविता पासत दिनवासुया आनी मनीस म्हणटोचो सोगतो ताका सर्गीचें सूख मेळूं म्हणून हे मिसान ताचे पासत मागुया आनी हे मिसान वांटो घेतना उगडासुरी आमकां कोणें तरी म्हणलेलें जायन म्हजे खातीर माग वो आमी कोणाक बासावन म्हणलेलें जायन हांव तुजे खातीर मागतलो पिडेन कश्टवतल्यांक मतीन धरून आमची सण एकल्याची गरज देवा मुखार धरून ही मिसाची भेट भेटुया हे कोरोना महामारेक लागून मरून गेलेल्यांक स्वर्गीचें सूख पिडेन आसलेल्यांक दोनूय देवाची पेकोवणी काळजा मतीन भिरांत घेवन जियेतल्यांक दोनूय देवाचेर बोरवोशान जिवंक आनी आमकां देवान बरेंपण दिलां देवाचे उपकारी आठोवया हांगासर सन वांटो घेतलो मागीर टीव्हीचेर वो युट्यूबाचेर एमीस पळयतल्यांक तांकांय तांची ते सवाय एकठांय करुया आयज जेजूच्या बोपोवीत कुडी रोगताची आमी परब संभरमता आनी कुडी रोगताची परब संभरमता तेन्ना हेच जेजूच्या बरेपणान आमकां जण एकल्याक देवान दिल्लें बरेपण आसा तें ओळखून घेवंक आनी त्या बरेपणा पासत जिवंक आमकां उद्धार कर म्हणून मागुया सगळीं आमची देसांवां एक करून दोनूय देवाच्या दिनवास आठोवन ह्या दिनवासनीच्या बलिदानान वांटो घेवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मोगाल बाबा भयण्यांनो आयज आमी जेजूच्या कुडी रोगताची तोबाजीक परब समोरमता हे परबे समयार आमचो विशय हें म्हजें रगत समेस्त मनशा पासत वारवतलें बापान आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत आमचे सोडवणे पासत ओपोवन दिलो आनी जेजून कुर्सार आपलो यत्न करून आमची सोडवण केली ताणें आपलें रगत समेस्त मनशा पासत वारोयलें हो आमचे सोडवणेचो व्हडलो घोट नियाळून आनी ताची देख घेवन आमी आमचेच खातीर न्हय पूण समेस्ताच्या बरेपणा खातीर जियोंक देवाचो आदार आनी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदानान आमकां सगळ्यांक मागून घेवया पूण हेच जेजूच्या रोगतामासान आमकां तो पोसता ह्या जेजू आमच्या सांगाताक जियेता पूण ताका ओळखूंक आनी भोगूंक आमी चुकल्या देखून देवाच्या एकामेकाचें बोगसणें मागूंक म्हणया हांव पातकी सोरपतवेता देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासत घेवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोरपोतवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन Praise
महिमा देवाक उंचोरगी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पृथ्वीका देव बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुज्या दोर वैभवा पासून आमी तुका वखाणटा सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. सोम्या जेजू क्रिस्ता आमच्या सोडवंडारा तुज्या कोश्टा मोन्नाच्या उगडासाक हो जापोन संस्कार तुवें आमकां मोगान घडोवन दवरला. ह्या तुज्या मासा रोगताच्या योजनाच्या जेवणान ताण आनी बूक आमच्या काळजाची वाडय आनी अशें सोडवणीचो फळ आमकां भरपूर मेळो आनी तुज्या जिवान आनी मोगान ओदीक ओदीक बरोवन ह्याच तुज्या नांवान आमी तुज्या लागीं मागता जेजू जो बापा सवेन पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणांच्या सासणां आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोजेस आयलो आनी ताणें पोरजे कोडीत केल्यो सर्वेस्परान दिल्ल्यो सगल्यो आज्ञा आनी हुकूम पोरजेन एकाच ताळ्यान म्हणलें. सर्वेस्परान फॉर्मायलां तितलें आमी पाळटल्या. मोजेसान सगल्यो आज्ञा बरोवन दवरल्यो आनी दुसऱ्या दिसा सकाळीं फुडें इस्रायलाच्या 12 कुळाच्या नांवान 12 फातर घेवन दोंगराच्या पांयाशी ताणें एक वेदी बांदली. उपरांत ताणें तोडये तारून इस्रायलितांक सर्वेस्पराच्या मानाक होम आनी बोल्यांचे शांतीचे योद्न करूंक लायले. अर्दें रगत मोजेसान तोसांत घालें आनी उरलोलें अर्दें वेदीचेर रोखयलें. ताणें कोराराचें पुस्तक घेतलें आनी पोरजेन आयकुचे खातीर तें वाचलें आनी तांणी म्हणलें. सर्वेस्परान फॉर्मायलां तें सगलें आमी पाळटल्या ताचें आमी आयकतल्या. उपरांत मोजेसान रगत घेतलें आनी पोरजेचेर ताचो शिवोर मारून म्हणलें. सर्वेस्परान तुमचे कडेन केल्ल्या कोराराचें हें रगत. हो कोरार सगल्यो ह्यो आज्ञा आटापता. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात्र आमी उबारतल्या. सगलीं म्हणुया. सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात्र आमी उबारतल्या. सर्वेस्परान म्हाका इतलें बरें केलां कसो म्हूण हांव ताका फारीक करतलो. सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात्र उबारतलो. जबाब. सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात्र आमी उबारतल्या. सर्वेस्पराचे दोळ्या मुखार ताचे भोगताचें मरण भोव मोलादीक. हांव तुजो चाकोर सर्वेस्परा तुजो चाकोर हांव तुजे चाकोरणीचो पूत. म्हजे सांकळी तुवें तोडून उडयल्याय. जबाब. सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात्र आमी उबारतल्या. सर्वेस्पराचें नांव घेवन दिनवासनेचें बलिदान भेटयतलो. जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्पराचे नदरे मुखार चलतलो. जबाब. सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात्र आमी उबारतल्या. हेब्रेवांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, येवच्यो आसल्यो त्या बऱ्या वस्तूंचो महायात्नीक कसो क्रिस्त आयलो आनी अदीक व्हडल्या आनी अदीक सोंपून तोंबून तो भितर सरलो. हो तोंबू मनशांनी ताणलेलो न्हय, म्हणजे हे रचनेचो न्हय, बोकड्यांचे व पाडकुल्यांचें रगत घेवन न्हय, पूण आपलेंच रगत घेवन तो एकेच पावटी पयत स्नानान भितर सरलो आनी सासणाचें तारण आमकां जिखून घेतलें. बोकड्यांचें आनी पाडकुल्यांचें रगत आनी लासलोले पाडयेचो गोबर बसटोल्यांचेर शितवडून ताणें ती कुडीची नितळकाय दितात आनी पवित्र करतात. जाल्यार
क्रिस्ताचें रगत कितलें अदीक गुणवंत जावचें ना. ताणें सासणाच्या आत्म्या वरवीं निश्कळंक बोळी कशी आपणाकूच देवाक भेटयल्लो म्हणटोच आमी जिव्या देवाची पुजा करूंक तें रगत आमचें ओतोसकोन मोर्नादीक कर्तुबांतलें कितलें अदीक शुद्ध करचें ना काय. ह्याच पासत तो नव्या कराराचो मोदेस्त. आदल्या कराराच्या काळार केल्ल्या अपराधींतली सुटका दिवंक जेजू मेलो. देवान आपयलोल्यांक बासयलोलें सासणीक दायज मेळचे खातीर तो नव्या कराराचो मोदेस्त जावन आयलो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. उपकार. जेजू म्हणटा, हांव स्वर्गार तावन देंवलोलो जिवो उंडो. जो कोण हो उंडो खाता तो सासणाक जिवो आसतलो. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्को परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमया. फूग नासलेल्या उंड्याच्या पयल्या दिसा पास्काचो मेंढरो मारून भेटयताले तेन्ना शिसांनी जेजूक म्हणलें, तुजें पास्काचें जेवण खंय वचून आमी तयार केल्लें तुका जाय. आनी आपल्या शिसांक दोगांक धाडूंक ताणें सांगलें, शारान वचात आनी उदकाचो कोडसो कांदार मारून वेता तो तुमकां एक मनीस मेळटलो. ताच्या फाटल्यान वचात आनी तो भितर सरता त्या गाराच्या दोनयांक म्हणात, म्हज्या शिसां बरोबर हांवें पास्काचें जेवण करूंक म्हजो जेवणाचो वसरो खंय आसा अशें गुरुजीन विचारलां. आनी तो तुमकां व्हडलो बरो मांडलोलो वसरो दाखयतलो. थंय आमकां तयार करात. शीस भायर सरले आनी शारान वच जाल्यार जेजून सांगलोलें तशें तांकां मेळ्ळें आनी तांणी पास्क तयार केलें. तांच्या जेवण चलतालें तेन्ना जेजू उंडो हातान घेतलो, बापाक दिनवासून तो मोडलो आनी दिवन म्हणलें, घेयात, ही म्हजी कूड. आनी पात्र घेवन आनी तें बापाक दिनवासून तें तांकां दिलें आनी सगळ्या तांतले पियेले. आनी तांणी तांकां सांगलें, हें म्हजें रगत, कराराचें रगत, सोमेस मनशां बसत तें वारवतलें. आनी खरेंच तुमकां सांगता, देवाच्या राज्यान हांव नवो सोरो पियेसर ह्या फुडें दाकाच्या फोडाचें हांव आनीक पियेवचो ना. गीत म्हटल्या उपरांत जैतुनाच्या दोंगरार वचून ते भायर सरले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. बाबू भयणानो एक क्वेश्चन जाता, समज बरो ना जालो, दोतोरा भोगले गेलो, दोतोर रोकडो कितें म्हणटा? जावं सायबा, दोतोरा भोगले बा गेलो न्हय आसतली, बरी बालाक आहा आसतली, गेली जाल्यार एक जाता. दोतोरा भोगले घेतरी तूं बरो ना मो, दोतोर रोकडो कितें म्हणटा? म्हणटा काय म्हणा रगत तपास, म्हणटा काय म्हणा रक्ता रिपोर्ट हाड, म्हणटा काय म्हणा. आतां ह्या रक्ताचो रिपोर्ट कित्याक हाड म्हणटा, कित्याक हे कुडींचें कितें अनुभवता तें थंयसर त्या रक्तान सान कळून येता.
भाऊ भयणानो जायते फावटी आमी म्हणटा आनी म्हाकाय म्हणलें देव हें कित्याक केल्लें, देवानी वस्त कित्याक केली. फाटीं मुगले बाटां इज पडलें आनी इज पडटा आसतना बायको माड आहा तो बरो नाल्ल दितालो तो माड गेलो. कोण कोण म्हणूं लागलो बरें नाल्ल दिता तो माड गेलो मरे. वचपा आहा तें वयता. आतां देवा शिणपाचो बसो न्हय हितून मुगे माड बरें नाल्ल दिता तो तिनी माड मुकोडे आनी बरें नाल्ल दिता तेका उडयल म्हूण काय देवा आर्गां दिवपाची ते 2 मिटर तो सकयल देंवलो जाल्यार घराचें पडोन हांव न्हिदलो आहलो भितर वो ते रुमा आहलोलो म्हाका कितें जावपा शकता म्हूण. देव कोता तें बरें कोता आनी देव कोता आसतना बरें कोता आसतना देवाक जाय आमी बरेपणां जियेलोलीं. देवाक जाय जें कितें आमी ह्या संवसारांत करता तें आपल्याक समर्पण दिल्लें आनी आपल्याक समर्पण दिल्लें तेन्ना देव मनशाक सोडिना. ह्या खातीर आयज जेजूच्या कुडी रोगताची परब संभ्रमता तेन्ना आमकां हो सोयेग मेळटा. जेजू कुडी रोगतांत शेव जेजूक अनुभवू आनी हो सोयेग मेळटा तेन्ना ह्या दिसांनी जालेली आनी इंटरनेटाचेर आयलोली गजाल घेता आमच्या नियाळा. एकलो मनीस कोरोना पॉझिटीव जावन ताका हॉस्पिटलांत घातलेलो आनी कोरोना पॉझिटीव जावन हॉस्पिटलांत घातलेलो तेन्ना ताच्या सायडीन कोण नासलो. तो म्हणटा आपूण भियेतालो फकत मेशिनाचो आवाज जी मेशिनां घातलोली तांचो कोण ना कोण पळोवंक येना. दोतोर एक रावंडाक येता तेन्नाच जालो पूण तोय जाल्यार आपल्या आख्खेच PPE किटान येता. आनी तेन्ना आपूण देवा लागीं मागतालो देवा म्हजी काकूत कर तुजें बरेंपण दी म्हाका भेटूंक ये. आनी अशें देवा लागीं मागतालो तेन्ना तो म्हणटा आपल्याक दारा भायर आपल्याचो क्लिनर दिश्टी पडलो. क्लिनर म्हणजे जे साफ करता ते हॉस्पिटलांत. आनी ताणें म्हजेर नदर घातली आनी म्हाका म्हणलें कसो आसा बरो आसा न्हू तूं. आनी तो आपल्या लागीं उलयलो तेन्ना आपल्याक बरेंच दिसलें. आपल्याक बरें दिसलें तेन्ना ताणें ते क्लिनरान अशें म्हणलें म्हणटा हांव तुजे खातीर एक मागणें करूं भायरूच सांग. आनी आपणें म्हणून ताका सांगलें म्हणटा कर. आनी ताणें म्हणटा आपल्या पासत मागणें केलें. आपूण खूब खुशाल जालो. आनी होच मनीस बरो जावन घरा गेलो तेन्ना म्हणटा म्हाका देव एका सवंटाच्या रुपान मेळूंक आयलो. बाबू भयणानो आमकां देव तरेकवार भासांनी मेळूंक येता आनी तरेकवार भासांनी मेळूंक येता तेन्ना आमी जाणा जेजून मिसाचें बलिदान स्थापून दवरलां आमचे पासत. आनी मिसाचें बलिदान स्थापून दवरलां तेन्ना ह्या मिसाच्या बलिदानाच्यो कांय वस्तू म्हणटा पाद्रीन मीस करचें आसा. आनी पाद्री मीस करचें आसा तेन्ना सजमुया एक पाद्री असोकतायेन पातकान तर एकूण आसा आनी तर मिसार चोडटा आनी ताका सोयेक तर मेळूंक ना कुमसार जावं जाल्यार पवित्र सभा म्हणटा आपूण तुका परवानगी दिता मीस कर पूण रोकडोच कुमसार जा. मिसार कितलोय पाद्री असोक जावं तो आपल्या हातान उंडो आनी सोरो घेता तेन्ना जेजूच्या कुडी रोगतान बदलता. हे देव व्हडलें भाग आमकां देवान फावो केला. आनी येदें व्हडलें भाग देवान फावो केला तितल्यानूच ना आमकां जाय त्यो युकरिस्टीक मिरेकल्स आहा. युकरिस्टीक मिरेकल्स म्हणटाना जंय जो सादो उंडो सादो सोरो जेजूच्या मासान रोगतान बदललोलो तो आमकां मेळ्ळोलो आसा. आनी ह्यो वस्तू तर आमकां तर मेळटा जाल्यार आमच्याच जिवितांतल्यान आमचो भावार्थ गोट तीर करूंक. आनी आमचो भावार्थ तीर गोट करूंक म्हणटाना मागता तेन्ना कोणूय जावं पाद्री जावं वो कोणूय जावं कोणाच्या नांवार मागता काय जेजूच्या नांवान मागता. आनी जेजूच्या नांवान मागता तेन्ना जेजूच्याच नांवान हें बरेंपण सुरू जाता. आनी जेजूच्या नांवान हें बरेंपण सुरू जाता तेन्ना शिवोर्त मानूच घेता आयच्या. तांची पास्क परब एक तयार जावं तांचें जेवण रात जेवण करचें आसलें. आनी जेजून शिसांनी विचारलें तेन्ना खंय तयार करचें सांगलें खंय तयार करचें तें. तांणी तांकां ही प्रिती मोगाची आज्ञा दिली. आनी मिसार प्रिती मोगाची आज्ञा आमी सदांच पाळटा.
आनी प्रिती मोगाची आज्ञा पाळटा तेन्ना तुवें ह्याच जेजूच्या कुडी रोगतान आमी वांटो घेता. एक पावटी खंय आल्बेनिया ही मादर ट्रिजाचो गांव तो, थंय ती पिक्स म्हणल्यार कोमिन्या व्हरपाचें आमचे थंय पाद्री लागीं एक कीट आसतलें, तुमी केन्ना पळयलां आसतलें, रावंड ताचे लागीं आसा. तें घेवन खंय तातूंत जेजूक घेवन ती गेल्ली. आनी ती गेल्ली तेन्ना ताका एका सोल्दारान म्हणलें खंय, तेन्ना कम्युनिस्ट आसलो, जेजू ह्या देशांत कसोच येवचो ना. आनी मादर ट्रिजान मोतीनूच म्हणलें खंय, जेजू उंड्याच्या रुपान आयलो ह्या देशांत. बाबू म्हणलें न्हू, जेजूक कोणाच्यान आडकोड घालूंक जायना, जेजूक कोणाच्यान पयस दवरूंक जायना, कित्याक तो देव. आनी तो देव म्हणटोच कोणाच्यान आडावंक जायना ती एका वदान, पूण तो फोर्स करिना. आतां समज म्हाका तर उदक पिवंक नाका, तुमी तर फोर्सान तर ग्लास पियोवपाचो ग्लास, उदक पियेवपाचो ग्लास वो उदकाची बॉटल फोर्सान म्हज्या तोंडाक घायली, कितें जावपा जाता? वस्तोऱ्यां वचों जाता, नाका वचों जाता, हॉर्सांक घायले जाल्यार जाता. जो तर हें उदक हांव तर पिवंक तयार आसा जाल्यार तेन्नाच म्हज्यान तें बरे भाशेन घेवं येता. अशेंच जेजू सवेन जाता. जेजू ताका फोर्स करची गरज ना, यो म्हणून काडसान तो येता. जेजूक फोर्स करची गरज ना आनी म्हणूंक कित्याक आयजूच यो, आतांच यो, जेजू सदांच आसा, पूण रावता म्हज्या आमंत्रणाक. कसलें ओकेजन आसा जावं, आमचें कसलें फुगसांव जावं बर्थडे जावं, काजाराचें वरस जावं, कितेंय जावं, फेस्त जावं, आमी आमंत्रण दिता. आनी आमंत्रण दिल्लो मनीस तर तुजें आमंत्रण पाडून तुज्या घरा लागीं भितर सरता तेन्ना खुशाल जाता काय दुखी जाता? सदां खुशाल जाता. त्या मनशाकूच पडोवनूच खुशाल जाता, कित्याक ताणें म्हजें आमंत्रण मानून घेतलें, ताणें म्हजें आमंत्रण स्विकारलें. कशें जातलें आसलें काय जो तर हांवें आनी तुवें जेजूक आमंत्रण दर दिसाक दिल्लें आनी म्हणलेलें, जेजू तूं म्हजो सोमी, तूं म्हजो देव, म्हज्या काळजान यो म्हणून. उबी रावया. सोत मानतां देवाक, सोर पोतवेदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणारा, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, आंकवार मरेतान जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें सोंसले, ताका क्रुसार सोडलो, तो मेलो ताका निकी पिलो, तो मेल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पोतवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयतां जिव्यान मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानतां पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्यो गुरसो आमची मागणी बापा मुखार दवरया. आमच्या गवळीक फुडाऱ्यांनी पवित्र मिसाचे भेटेंतल्यान स्फूर्ती, बळ आनी कुरपा घेवन आपलें जिवीत जिवंक आनी आपल्या हातांत आसलोले पोरजेक मिसाचे भेटेची गिरेस्तकाय सुबापणीन वांटून मिसाचे भेटेचो मोग तांच्या काळजांनी वाडूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमच्या विंचून काडलोले आमदार मंत्री, नगरपालिकेचे अधिकारी आनी दर एक गांवांत वावुरपी सरपंच आनी पंच हांणी आपणाक दिल्लो वावर फिकेरीन करूंक आनी पोरजेचे बरेपणा खातीर आसलोल्यो सवलती सगल्यांक मेळोवंक तांकां जबाबदारीचें कर म्हूण देवा लागीं मागुया. Amen.
मिसांत वांटो घेतली सगलीं मिसाक वेळार येवंक चितान देवाचें उतर आयकून जिवितांत तें पाळूंक आनी जेजूक शेवून आमचे भितर जेजू आकारून येवन ताचो फोळ कसो आमच्या जिविताचें समरण गरजेचें बरेपणा खातीर करूंक आमी शिकल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जायतीं आमचीं भावां भयणां पिडेक लागून वो जाणटे पिरायेक लागून जायते कोश्ट सोंसतात. याज्ञिकांनी तांचे सवें केरीत हुस्को दाखोवंक आनी तांकां क्रिस्त प्रसाद वो कुमन्यांव वेळार दिवन तांकां जेजूची गोठाय तांच्या कोश्टां आळकोळींनी मेळूंक देवा लागीं मागुया. बापा, आमी तुका दिनवासता आमचें ओतमीक काण पिवण सावन तुवें जेजूची कूड आनी रगत आमकां दिली आनी आयज ही परब समोरुमतना आमकां सदांच कुरपा दी. ह्याच जेजूच्या कुडी रगताच्या खाणा पिवणा वरवीं आमचे ओतमीकतायेन ओदीक आमी पवित्राय जोडूंक आमकां आयती कर. तुज्याच पुता जेजूचे नांवेन आमेन. मोच्या बाबा भयणानो हें आमचें बलिदान सोरपोतवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी भयणीक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबीच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. जेजूच्या आनी आमच्या बापा तुज्या पुताचे आज्ञा पाडून या एकवटाचो आनी शांतीची कुणा गोवाचो उंडो आनी दाकांचो सोरो आमी तुका ओपून दिता. जशें जायत्यो गोवांचो एकूच उंडो आनी जायत्या दाकांचो एकूच सोरो आमी करून घेता, तशेंच ती जेजूची कूड आनी रगताचो घेतलोल्या आमा समेस्तांक शांतीन आनी मोगान सुपूर्णायेन एकवट जायसो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काडसां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बातां. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारान सासनाचे देवा सोर कड्यान सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सासनांक तो आमचो खरो यादी निरंतरी बिटोवचो हो येवन ताणेंच घडोवन दवरला आनी आमचे सोडवण जबाबदारेन खात्री आपलो पयलोच तो बली जालो आनी ताणें बेटोवणी केली आनी आपल्या उगडासाक आमी ही बेटोवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे पासत बली जावन ताची कूड शेवून आमकां घोटाय मेळटा आनी ताचे पासत आमचे पासत विस्तार रोल्या ताच्या रगत पिवन आमी निर्मळ जाता.
देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सोल दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा खरोच न्हू पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमयाचे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस कियात आनी कायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस कियातान हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगड्यासाक करात. Babartaco kut. Gesù melo, Gesù जिवंत जाला, Gesù नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेला आमां समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवणी बापा आनी सगळे यान्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर. उदीक करून आमची गोरची मरून गेल्या तांचे पासत मागुया. ही कोरोना महामारीन जायतीं जाणां आमकां सोडून गेलीं. जो आमचे इश्ट मित्र आमचे कुटुंबाची तांचे पासत मागुया. आंकवार मरे देवा माई सांगाती तिचो पती भाग्यवंत चोय. भाग्यवंत दोन मृतान सर काणी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय. पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चोर पदवेदार बापा सर्वंदनान वैभव तुका सासनांच्या आसासता. आमेन. आमच्या सोडवणाऱ्याच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताणें पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतले आमकां निवार.
दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोसान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आदोर म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परवणे तिका शांती दिवन तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेतान राजवट चलयता सासनांच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. आपल्या कुडीन आनी रोगतान आमकां पोसता तो जेजू हो. ही देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेडीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यें म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजो सोशिल्लो कोड सरून केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. बाबा, सासनाक तुजे देवीक सुखान वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. हो दीस पावसोर मोयपासान तुज्या भुरग्यांक हे वेदी भोंवतणी एकठांय कर. त्याच उतरां व्हरत्या सुखान सुफोडकुणा जेजूचे ओमोडीक कुड्यान रोगत तूं आमकां दिताय. दिनवाशी काडसान ह्या मोगाच्या जेवणान वांटो घेवंक आमकां सोमेज सांग. तुवें बासायलोले सासनाच्या आनंदाच्या जेवणाक पावय. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बाबू भयणानो दिनवासता घुटणी बाट विभागाच्या बाबू भयणाक ह्या मिसाची मांडावळ वाचपाक केल्ल्यान देखून फुडल्या आयताराक वाचपां करूं सिनाय बाग विभाग. बाबू भयणानो, आमची दोतोन आयसान सुरू जातली, पूण आयसान सुरू जातली भुरग्यांक कोपेलान हाडचो ना. घरा लागींनूच तांचे आतां ग्रूप जातले आनी ग्रूप केल्या उपरांत तांकां आमी थंयसर दोतोन घरा लागीं पावयतले. आनी दोतोन घरा लागीं पावयता तेन्ना आमची संदेशकारां वॉट्सॅप ग्रूप करून तांकां ही दितली. बाबू भयणान एक वस्त म्हण नाका, इस्कॉलूय ऑनलायन आतां दोतोनूय ऑनलायन सगळें कितें. मारेकाद दीस येयले ते, पूण मारेकाद दीस येयले तेदोना भावार्थूय गरजेचो. भुरग्यांकूय विचारय कितल्या उठत रे तूं सकाळींचो. तो म्हणटा 10 वरांचेर 1 वरांचेर, आनी 10 वरांचेर 1 वरांचेर उठोन मागीर मिसान वाट घेता टीव्हीचेर तरी ना. 10 वरांचेर उठोन मागीर आमी केलो आहा तें आमी केलो आहा म्हणजे भुरग्यांक पासत बरेपणा पासत केलो. बिलो 10 येना काय मू, आनी बिलो 10 आहाय ते म्हणटा आम वचनाय आतां, आमचोय न्हय आतां. हे खातीर ही दोतोन गरजेची, सगल्यांक गरजेची. जल्मवल्याक गरजेची, मोरचे तोंडीर आसलेल्यांक दोतोन गरजेची. हे खातीर ही दोतोन करता. ह्याय वर्साक कोमिन्यांव दितलो आनी ह्या वर्साक कोमिन्यांव दितलो म्हणटना जानेराच्या दुसऱ्या आयताराक आमचो कोमिन्यांव जातलो. आनी जानेराच्या दुसऱ्या आयताराक कोमिन्यांव दिता तेन्ना मायाच्या म्हयन्यान 31 मे 2022 8 वर्सां कोणाक भरता तांणी संदेशकारांक येवन मेळचें. कोणाक तर संदेशकारां कोण आसा ती कोणीक ओळखोचें ना पयलेंच जाल्यार तुमी कोण ओळखता त्या संदेशकाराक मेळचें. तुमचो बत
प्रूफ मातसो दिवचो एक झेरॉक्स कॉपी कित्याक झेरॉक्स कॉपी कित्याक मारता मागीर हांव फटयताय तुमचेर विश्वासान गेले जाल्यार मागीर दुसरो येता आनी झगोटान म्हणटा तेगे भुरग्याक बरो दिलो तुमी मुगे भुरग्याक कित्याक दिलो ना हे खातीर एक प्रूफ ओरिजिनल नाका म्हाका झेरॉक्स देखून हाडल्या जाता विस्वास दवरता तुमी फटोवपा नाय मग तेजेर आनी कोमिनावांसान पयलोच सान तयारी करा आनी पयलेच सान तयारी करूं म्हणटाना भायलेय तयार कोना काय कितें न्हेसपाचें कितें घालपाचें कितें कोण करपाचो तेसो तयार कोना काय पूण त्या भुरग्याक देवाची आनी पेल्याचो मोग दियात देवाचें भिरांत दियात देवा भिरांत म्हणटा हांस लायतलो तशें करून न्हू देवा भिरांत दियात पेल्याची सेवा करचें उदार म्हण दियात तांकां आनी अशे भशेन तयारी करात म्हूण विनवणी करून मागता महामारी आजून सोंपूंक ना काळजी घेयात घरा लागीं रावात सुरक्षा तुमचीच करा कित्याक तुमची सुरक्षा करतना तुमी दुसऱ्यांची सुरक्षा करता मास्काचो वापर करा गरज तेन्ना भायर सरा आनी आमी एकामेकाची काळजी घेवन एकामेकाक बरेपण दिवया सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार संवसारांतली कोवीड पिडा नोपयत जावंक मागणें सोर्गींच्या बापा आमची काकलूत कोर स्वर्गीच्या बाबा आमची काकलूत कोर जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कोर जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कोर पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कोर पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कोर सोर पदवेदार आनी काकलूतसार बापा सोर पदवेदार आनी काकलूतसार बापा तुज्या पुता जेजूच्या तुज्या पुता जेजूच्या अमोळीक रोगतान अमोडीक रोगतान संवसारांतली मारेकार कोवीड पिडा धुवून काड संवसारांतली मरेकार कोवीड पिडा धुवून काड आनी पवित्र आत्म्याच्या उज्यान आनी पवित्र आत्म्याच्या उज्यान तिचो वायरस उलपावन उडोय तिचो वायरस उलपावन उडय भोव काकलूतसार बापा भोव काकलूतसार बापा कोवीड पिडेक सांपडून कोवीड पिडेक सांपडून कश्टवतल्या आमच्या भावा भयणांचेर कश्टवतल्या आमच्या बाबा भयणांचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल तुजी दयाल दिश्ट घाल आनी तुजे पदवेदार मोजोतीन आनी तुजे पदवेदार मजती हे मारेकार पिडेक हे मरेकार पिडेक इलाज मेवला तो आमकां गुणाक पडूं इलाज मेवला तो आमकां गुणाक पडूं पिडेस्तांक पेकोवणी फावो कोर पिडेस्तांक पेकोवणी फावो कोर पिडेस्तांची सेवा करतल्यांची राखण कोर पिडेस्तांची सेवा करतल्यांची राखण कोर आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार भाग्यवंती मारये भाग्यवंती मारये तुज्या गोपांत आमी आसरो सोदता तुज्या गोपांत आमी आसरो सोदता आमकां सांडू नाका ह्या आकांताच्या वेळार आमकां साडू नाका ह्या आकांताच्या वेळार आमेन आमेन आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नोमान मरे कुरपेन बोलोले सोर्वेस्पो तुजे थंय आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोय आनी सोदोय तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी गोड आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन मिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन सगल्यांक तुमकां जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रोगताची परब आवडटा ह्या जेजूच्या पवित्र कुडी रोगतान आमचो हो कोरोना महामारीचो वायरस उलपावन उडोवं आनी आमकां सगल्यांक आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक बरेपण मेळूं